सो आज आमगेलो ऑल इंडिया केमिस्ट सगळे इंडियाभर बंद आशिल्ले आनी गोंयांत तर हो सामको 100% सक्सेसफूल. आनी I would like to thank all my members as well as non members also, जांणी हो स्ट्रायक आज सक्सेसफूल केलो. आतां मेन मुद्दो म्हळ्यार हो स्ट्रायक कित्या खातीर आशिल्लो? तर हो स्ट्रायक आशिल्लो, हय, ताचे पयलीं हांव सांगता, हांव अमीत कामत, केमिस्ट अँड ड्रगिस्ट असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट. हो लिंडन डिसिल्वा, हो Vice President of Chemist and Druggist Association, आनी राजू गांवस हो आमचो एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर. सो आयचो स्ट्रायक आशिल्लो ऑनलायन सेल ऑफ मेडिसीन हाज्या अगेन्स्ट. ऑल इंडियान हो स्ट्रायक कॉल आउट केल्लो आनी आमच्या सगळ्या स्टेटींनी हो स्ट्रायक सामको सक्सेसफूल जाला. आमकां आज बाकीच्या स्टेटी कडल्यान फोन येवपाक लागले की तांच्याय स्टेटींनी सगळ्या सक्सेसफूल जाला. आनी गोंयान सांगतले जाल्यार गोंयान हो स्ट्रायक सामको सक्सेसफूल जालो. मेजर कॉर्पोरेट्स जे आमच्या गोंयान आशिल्ले, तांणी आमकां कंप्लीट तेंको दिवन हो स्ट्रायक सक्सेसफूल केलो. हो स्ट्रायक आशिल्लो against online sale. So we have recalled GSR 817 and GSR 220. GSR 817 म्हणटा तें ऑनलायन तांणी नोटिफिकेशन दिल्लें आसा, तो अजून कायदो जाल्लो ना. That notification is only against, it is open for public review आनी स्टेक होल्डर्स रिव्यू. तो अजून कायदो जाल्लो ना. तशेंच GSR 220, GSR 220 म्हणटा ते डोर डिलिव्हरी दिवपाचें. कोविडा टायमार सरकारान एक हें दिल्लें, मुदत दिल्ली की तुमी डोर डिलिव्हरी दिवपाक शकता मेडिसीन. ती कोविडा वेळार केल्लें. ताजे नंतर आमचे ऑल इंडियान कितलें सांगलें की ते कॉल आउट करा, आतां तें सिट्युएशन ना, आतां सगळें बरें जाल्लें आसा, सो ते 220 तुमी रिकॉल करा. तें अजून सरकारान करूं ना आनी ताजोच गैरफायदो घेवन हे illegal online sale of medicine चल्ला. So our demand was to recall these two GSR 817 and 220 also. आतां हे ऑनलायन डिस्कावंट म्हणून जे दितात, आमकां जेन्ना आमची फार्मासी आसतात, आमचे मेडिकल स्टोर आसात, आमकां प्रायस सगळो गव्हर्मेंट डिसायड करता. डीपीसीओ आनी एनपीपीए हे दोन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो बॉडी आसात, ते आमकां प्रायस डिसायड करतात की आमकां होलसेलराक कितले मार्जीन, रिटेलराक कितले मार्जीन. पूण होच हें ऑनलायन लागना. तांकां जाय तशें कंपनी कडेन वचून जाय तशें डील करपाक मेळटा. So it is not level playing field. So आमी आमचे गव्हर्मेंटा कडेन मागिल्लें की आयदर तुमी तांकांय डीपीसीओ, एनपीपीए लायात ऑर आमकांय काडात, so we can also go. कित्याक we are a body of 12,40,000 chemist, so we are much much bigger body than any of the online players today. So जर तुमकां तांकां तशें दिवपा आसा, आमकांय लेवल प्लेईंग फील्ड करात. We can give similar discount to the customers, but today it is not possible for us. आनी हे तीन डिमांड घेवन आयज आमी हो टोकन वन डे स्ट्रायक केल्लो. आनी म्हाका जें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा त्या प्रमाणे हो आज गोंयांत तर हिट जालाच, ऑल इंडियाय हो स्ट्रायक सामको बरो हिट जाल्लो आसा. सरकारा कडेन कितें डिमांड कितें ती? सरकारा कडल्यान कितें रिस्पॉन्स येयला जो आज तुमी स्ट्रायक केलो म्हणून? सो हय, आतां हें गोवा सरकारा कडेन कांयच ना. This is all national. So आमकां पयर पयर 2 दीस पयलीं पियुष गोयला बरोबर आमचे ऑल इंडियाचे पदाधिकारी आसात, तांणी बैठक घेतिल्ली आनी तांकां पियुष गोयलान आश्वासन दिल्लें की आपूण मुखार ते पावयता. आनी आज अजून पर्यंत सरकारा कडल्यान कितें आयिल्लें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळूं ना, बट आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की हो सक्सेस जाल्ल्यान हाजेर डेफिनेटली कितें तरी उलोवणी जातली आतां सरकारा कडेन म्हणून.